नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. फुडल्या वर्सा सावन ज्या यत्नांक राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू जातले त्या यत्नांचो अभ्यासक्रम तयार करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या. एनईपी कार्यवाही विशीं विद्यालयांच्यो समस्या सुटावो करपा खातीर मालपावण्याचेर अधिकारी भेट दितले. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या कार्यवाहीचो नियाळ घेवपा खातीर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सुकाणू समितीची बसका घेतली. हे बसके उपरांत पत्रकां वरवीं तांणी निर्णयांची म्हायती दिली. फावंडेशन पावण्या सयत अंदू 5वी तशेंच 9वे इयत्ते खातीर एनईपीची कार्यवाही सुरू जाल्या. फुडल्या वर्सा 6वी तशेंच 10वे खातीर एनईपी लागू जातली. फावंडेशन पावण्यावयलो अभ्यासक्रम तयार जावन तो सगळ्या शाळां मेरेन पावयला. कला शिक्षणा खातीर कला आनी वेवसायीक शिक्षकांक फावो तें प्रशिक्षण दिलां. 9वेच्या शिक्षकांक शिकोवपा सयत पेपर तपासणी विशींचें खासा प्रशिक्षण दिलां. गणित आनी विज्ञान शिक्षकांक IISc बंगळुरू हांगा प्रशिक्षण दिलां. विद्यार्थ्यांचे पारक राष्ट्रीय सर्वेक्षण 19 नोव्हेंबर 2024 जावपाचें आसा. हाचे खातीरची चांचणी आयज राज्यांतल्या सगळ्या विद्यालयांनी जातली. 3री, 6वी आनी 9वेच्या विद्यार्थ्यां खातीर ही चांचणी जातली. विद्या समीक्षा केंद्रा मार्फत विद्यालयांक चांचणे खातीरचे प्रस्न उपलब्ध जातले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांच्या कार्यालयांतल्यान मेळ्ळ्या. पंचायत तशेंच नगरपालिका मळावयल्या निरक्षरांची वळेरी त्या वाठारांतल्या पंचायत सचीव वा पालिका मुख्याधिकाऱ्यांक सादर करपाचो आदेश मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिला. ते राष्ट्रीय साक्षरता मोहिमेचो नियाळ घेताले. निरक्षरांची म्हायती घेवन तांकां साक्षर करपाची मोहीम केंद्र सरकारान सुरू केल्या. सगळ्या राज्यांनी ही मोहीम सुरू आसा. जर कोणूच निरक्षर ना जाल्यार 100% साक्षर आशिल्ल्याचें प्रमाणपत्र संबंदीत प्रभाग वा पंचायतींक जारी करचें पडटलें. मुखेलमंत्र्यांनी उम्मीद येवजणेचो नियाळ घेतलो. हे येवजणे खाला उम्मीद केंद्रां स्थापन करून तातूंत भलायके विशींचे उपचार करतात. जंय उम्मीद केंद्रां नात थंय पंचायत सभाघरांचो वापर करचो असो आदेश समाज कल्याण संचालकांक दिला. भारतीय जनता पक्ष हो फकत उत्तर भारतांतूच सत्तेत आशिल्लो पक्ष अशें म्हणटाले. पूण जी कामगिरी भाजपान दक्षिण भारतांत हे लोकसभा वेंचणुकेंत केल्या ताचे वयल्यान येता त्या विधानसभा वेंचणुकेंत भाजप दक्षिण भारतांत एंट्री मारतलो असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. मिस्ड कॉल मारून भाजपाचो वांगडी जावपाचो भाजप गोंय प्रदेश मुळावे सदस्य 2024 ह्या उपक्रमाची म्हायती दिवपा खातीर भाजपान पणजी पत्रकार परिशदेंत आपयल्ली. हे वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. हे वेळार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो, महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात, भाजप प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे आनी हेर पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. हे वेळार उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें की ओडिशा सारकिल्ल्या राज्यांत आमचें सरकार आयलें हाचो आमकां मोठो अभिमान आसा. जाल्यार लोकसभा वेंचणुकेंत केरळ सारकिल्ल्या राज्यांत भाजपान आपले खातें उक्तें केलें ही अभिमानाची गजाल आसा. तशेंच तामिळनाडूंत भाजपान मतदान टक्केवारी वाडयली. फुडले फावट विधानसभा वेंचणुकेंत थंयूय भाजप एंट्री करतलो हाची आमकां खात्री आसा असो विश्वास मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायलो. भाजप राष्ट्रप्रथम, पक्ष द्वितीय आनी व्यक्ती तृतीय ह्या तत्वाचेर काम करता. जांकां देश सेवा करपाची आसा तांच्यांनी भाजपांत शामील जावचें. हे वांगडीपद सबका साथ सबका विकासा खातीर आसा. देखून सगळे जातीचे, धर्माचे आनी पंथाचे लोकांनी भाजपाचो वांगडी जावचे असो उलो मुखेलमंत्र्यांनी मारलो. खासा करून 18 ते 24 वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या तरणाट्या भुरग्यांनी तांणी भाजपांत येवपाचें आवाहन केलें. 2014 पयलींच्या सरकाराची गती आनी भ्रश्टाचार तांकां खबर नासलो. देखून 2013 पयलींचे आनी आतांचे सरकाराच्या कामगिरीची तुलना ह्या भुरग्यांनी करपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. स्वामी विवेकानंद विद्या प्रसारक मंडळ कॉलेज ऑफ कॉमर्स बुरेच्या विद्यार्थ्यां वतीन आयज अखिल गोंय पातळेचेर आंतर महाविद्यालय घुमट आरती सर्तीचें आयोजन केलां. हे सर्तीक घुमट क्षेत्र 2024 अशें नांव दिलां. सकाळीं 9 वरांचेर विवेकानंद कॉलेज ऑफ कॉमर्सच्या सभाघरांत सर्तीचें उक्तावण जातलें. नामनेचे उद्देजक आशुतोष खांडेकार मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. तशेंच शिरोडा उच्च माध्यमीक शाळेची प्राचार्य शुभदा शिरोडकर खासा निमंत्रीत म्हूण हाजीर आसतली. ह्या वेळार संस्थेचे अध्यक्ष प्रकाश प्रभू, वेवस्थापक मीनानाथ उपाध्ये, प्रभारी प्राचार्य डॉ. शेखर सावंत, सर्तीचे समन्वयक गिरीश कापडी, श्रेयस नायक आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हाजीर आसतले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.